आसा मडगांव टावन पुलिसान आणि आजच्या दिसा पळय आमकां हांगसर येवपाक पडलें कित्याक देर आर दीस यूथ हीज नेम इज गॉडफ्रे डिसोजा आसा म्हजे बरोबर आनी तसोच जॉयट बरेडो आसा आनी अलॉंग वीथ देम अनादर 17 बॉयज सो ऑल टुगेदर 19 ऑफ देम वेल वायट दिसता म्हणल्यार ऑल ऑफ गोवा नोज वॉट इज हॅपनिंग जॉब स्कॅम करून कितले तरी जॉब स्कॅम जाल्ले पळय ते भायर आयल्यो कितेंश्यो भायर आयल्यो थोडे गव्हर्मेंट जॉब स्कॅम थोडे प्रायवेट जॉब स्कॅम्स थोडे भायर धाडटा म्हूण जॉब स्कॅम्स आनी जायते केले आतां फाटले म्हाका एकूच सांगपा जाय इतले जाणांक जॉब स्कॅम म्हणून धरिल्ले तांकां बेल दिवन भायर काडले पूण इतले जाणांनी तांणी पयशे हाडून मनी दिले ते सरकारान तांचे कडल्यान रिकवर केले आनी त्या लोकांनी जे जॉब स्कॅमाक तेणी पयशे दिले जाल्यार कितले मेळ्ळे ते आमकां अजून रिपोर्ट मेळना आतां लास्ट वीक ओनली आय टेकन अ इशू विथ यंगस्टर्स ऑफ गोवा यूथ ऑफ गोवा दॅट वन मीना कोप स्कीन स्पेशलिस्ट म्हणटा तिणे म्हापसा ताच्या भावान पयशे घेतिल्ले म्हूण लोकां कडेन 8 लाख 5 लाख 3 लाख आनी पयशे जॉब्स दिता म्हणून 80,000 90,000 पागराचेर भायर व्हरून बारेर व्हरून म्हणून सेल्स एक्झिक्युटीव ड्रायव्हर म्हणून आनी जेन्ना तेणी इतले कंप्लेन केले तेन्ना सबार गोंयचे पुलीस स्टेशनाक खंय तांकां हांगा साकून थंय साकून हांगा धाडटाली इट वॉज लायक मेरी गो रावंड करताली एंड देन फायनली दे केम टू मी एंड आय टूक अप दॅट मॅटर एंड सी रॉंग इज रॉंग रायट इज रायट आय ऑलवेज से करना तेन्ना सरकार वा पुलीस डिपार्टमेंट करना खातें करना तेन्ना क्रिटिसायज करपा जाय आनी बरें काम करता तेन्ना एप्रिशिएटूय करपा जाय पूण म्हाका इतलेंच वायट दिसता की हांवें उलो मारलो जाल्यार आझाद मैदानाचेर या युथांतली घेवन एक 15-20 भुरग्यांक घेवन इमिजिएटली हांवें ते दीस म्हणलें की वेन हे मिना खोपाचे जे पयशे घेवन लोकांक भायर धाडटा भुरग्यांक म्हूण सांगलां आनी कोणे कोणे गिरवी धरिल्ले भागार मावून बापायचे भागार भाडे धरिल्ले लोन काडिल्लो भुरग्यांनी आपलें कितें फ्युचर जाता म्हणून तांचे कांय एक्शन घेवन आसले आनी जेन्ना आवाज उठयलो आनी सांगलें की मिना खोपाचे क्लिनीक इज जस्ट नेक्स्ट टू द पुलीस स्टेशन एंड वाय पुलीस इज नॉट टेकिंग एक्शन द नेक्स्ट डे इटसेल्फ म्हापसा पुलीस हॅड गॉन एंड अरेस्टेड दॅट मिना कोपाक हाडले पुलीस स्टेशनात आनी नाव द प्रोसिजर्स ऑन सो आय एम एक्सपेक्टिंग दॅट ऑल द यूथ गोवन यूथ वर ड्यूड बाय दीस मिना ऑन प्रिटेक्ट ऑफ गिविंग मनी that they will recover the money. So I appreciate the Mapsa police there. Today I am come knocking at the Margaon town police. Now, as you all know, last 2 days PI Tulsidas is on leave. So I happened to meet PSI Nilesh. आता हे दोन डॉक्टर साहेब लॉयड बरेटो आणि डॉक्टर गॉडफ्रे डिसोजा तांचे बरोबर ते अनदर 17 भुरगे हांकां थंय वचोन तो ताचें नांव कितें आमचो एजंट ग्लेन फर्नांडीस म्हणटा तो पळय हाजें नांव पळय ग्लेन फर्नांडीस ताचो फोन नंबर तुमकां आसा हो खंय एजंट म्हणून खंय काम करतात हो आसा जावन मडगांव कॉन्स्टिट्युन्सींतलो ही स्टेज नियर ग्रेस ते आसा ते रावता तो खंय आनी ताजे खंय तरी ऑफीस नाविली आसा सालसेट फार्मासीचे फाटल्यान आतां जाले 2 वर्सां खंय ताणें खंय एडवर्टीजमेंट घातले आउट केले आनी टू सोर्सीस दे केम टू नो दॅट ही सेंडिंग पीपल अब्रॉड ग्लेन फर्नांडीस धाडटा म्हणून खंय गोळ जालो आनी हांकांय खंय तरी यूथ ते कितें कोविडा उपरांत जालें काबार जालें जॉब गेले म्हूण कोविडा उपरांत कितें जोडटले म्हूण पोलंड धाडटा म्हूण सांगलें पोलंड धाडटा म्हूण सांगलें सगळें काम करपाक पडलें विजा इमिग्रेशन सगळें करपाक पयशे लागतले म्हूण तांचे कडल्यान काय एडवान्स हेजे कडल्यान 3.5 लाख घेतले खंय आनी तुजे कडेन 3.5 लाख हेजे कडल्यान 3 लाख आनी टोटल म्हळ्यार तुमी पळया टोटल 4.5 लाख आनी 3 लाख तशेंच 17 भुरग्यांक आयज 17 भुरग्यांतले कितले तरी भुरगे फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा डेस्परेट जाल्ले आसा सम हेव गिवन अप बट वायट दिसता हो म्हणटा आय कांट गिव अप दॅट मनी बिकॉज इट वॉज माय मदर्स फादर आवयचे खंय कांकणा पिच्चार कांकणा खंय गिरवी दवरिल्ली आनी ताका पयशे दिल्ले आनी हेजे खंय हेणे खंय आपले सोयऱ्या कडल्यान खंय पयशे घेतिल्ले कोणा कडेन 50,000 कोणा कडेन 1 लाख सो नाव दे आर हॅरेसिंग देम मदर्स गोल्ड मदर गिफ्ट्स सोयरी हेजे कडेन मागता आतां कितें जाल्लें आसा इतली दूर जाल्ली आसा तांकां आतां 2 वर्सां ताका तें सांगपाक लाग तुका धाडपाक जायना मागीर आमकां कळ्ळें की ताचे कडेन लायसन्स ना खंय इमिग्रेशन लायसन्स ना खंय ग्लेन फर्नांडीसा कडेन इमिग्रेशन लायसन्स आनी तूं कसले रे जेजूक न्ही मरे जेजूक म्हाजी फियर आसपाक जाय मरे काजा म्हाजी भिरांत दवर मरे कोण रे हो कोण रे तुजोच भाव मरे हां बरेटो कोण रे आनी डिसोजा कोण रे तूं फर्नांडीस मरे मातशें पूण लज आसपाक जाय मरे कोणाचे पयशे खाता आनी तूं वयल्यान सांगता खंय आय वील आनी वन मोर थिंग आय वील गीव मनी म्हणटा खंय खबर करना आतां ग्लेन फर्नांडीसाचे पळय सगळे चॅट्स आसा ट्रान्जॅक्शन केल्ले आसा तेंय दाखय हे पळय हे गेले कितें रे हे पळय गेले पळय तुमी इट इज ऑल सगळे आसा ट्रान्जॅक्शन सक्सेसफूल म्हणून दाखयला पळय 30,000 पळय तुमी स्टेट बँक ऑफ इंडिया पळया गॉडफ्रे डिसोजान धाडले पळय 82,000 पोलंड पळय मागीर पळय सगळे विथ फोन नंबर्स हे पळय
एक्सीस बँकांतल्यान ताणें बाबेन धाडल्या 10,500 10,500 जाता तशें ताणें पयशे धाडले मेहता म्हणटा कोण मेहता मेहता म्हणटा तो कोण तो मेन एजंट म्हणून एकलो आसा खंय तो वयर बशिल्लो खंय तरी पोलंड ताका ट्रान्सफर करपाक ओला येता खंय पयशे आनी आतां म्हणल्यार एका वीक आयदेसा ऑक्टोबरांत ही केस रेजिस्टर केल्ली ऑक्टोबरांत रेजिस्टर केल्ली ऑलमोस्ट दे हॅव टू कम टू आवर्स ट्रॅवलिंग एंड इट बिकम व्हेरी हॅक्टीक एंड टायरिंग आय फेल टू नो वाय मारगांव टावन वाय तुलसीदास बाब हेज नॉट लुक्ड इन टू दीस मॅटर बाय नाव द प्रॉब्लेम शुड हॅव बीन सॉल्व एंड ही इज इन गोवा ओनली तो आपल्या ऑफिसात सुसेगाद बसता तो आपल्या ते लाख दिसा कडेन घरा कडेन सुसेगाद आसता यू कॅनॉट गेट अ पर्सन ही इज लुटेड देम लेट हिम पे बॅक एंड दे हॅव गॉट ट्रान्झॅक्शन हिस्ट्री आय सीन मेनी प्लेसीस दॅट इज ना ट्रान्झॅक्शन ना न्ही तुमकां कोणें हातीन दिवपाक लायिल्ले पयशे हांगा चॅक्सी आसा ट्रान्झॅक्शन सक्सेसफूल म्हूण आसा SBI बँक एक्सीस बँक सगळे आसा सो वॉट इज दॅट फॉर द कॉप्स टू जस्ट गेट इन नाव आय एम गोईंग विथ देम टू मीट द PSI हू इज देयर ऑन द ड्युटी निलेश बाबा कडेन and I will see that whatever said and done, they have to get justice and their money has to come back. And one thing, it's very easy for people to say, हेंची चूक हेंचे आनी पयशे येवपाना ही हा करून ते फकाणां करता लोक पूण लोकांक सांगता हेका लागून न्ही आमच्या गोंयांत न्ही गव्हर्मेंट जॉब मेळना गव्हर्मेंट जॉबाक तांकां 80 लाख एक 50 lakhs 80 लाख 80 लाख दिवपाक पडटा जायना खोपना जायना म्हणून पेरंट्स शिकोवन इतले ताका लागून भुरग्यांनी खंय तरी एक खोपतो वता की आमकां भायर वचपाक मेळटा चल आमी हे पयशे घालतात कित्याक आमकां व्हरपा खातीर इमिग्रेशनाक विजा फॉर द फॉर्मेलिटीज म्हणून ते वाडे पोटाक लागून वचपाक सोदता पूण जेन्ना तांकां चीट केल्लें आसा पळय तांकां फूल अधिकार आसा की पुलिसाक कंप्लेन घेवन पुलीस आसता कित्याक कंप्लेन इज डन रिकवरी करून तांकां ताची दिवपा जाय टू गीव जस्टीस taken 3.5 total 4.5 lakhs at मागीर नांव your name Glenn Fernandez. He had taken 3.5 lakhs. Actually, total he had taken 4.5 lakhs. But out of that, he told it 1 lakhs for student visa, it seems. So now 3.5 lakhs he has to give me, and that too is telling now 1.2 lakhs he'll be deducting, it seems, for some visa process. Work permit, it seems. But we have checked at work permit. At work permit, actually, it's coming that आतां हे कितू दीस जाले वो कितू वर्स जाली तुवें तेका दिल्यार हे पयशे 2 years. 2 years म्हणल्यार 2023 2023 आनी केसो तुमकां जॉब दीत म्हण सांगलो ताणें Warehouse job म्हणून सांगलें इन पोलंड पोलंडा भितर. My name is Lloyd Barreto. Some sources I came to know that Glenn Fernandez, Divine Consultancy is sending abroad in Europe countries. So I am looking for a job. That's why I approached to him. I send as per he requested to send a CV, and after sending the CV shortlisted, and he said me 3 lakhs you have to pay 3 lakhs plus ticket you have to bear. Totally 3.5 lakhs to go to Poland. And time period it will take 3 to 4 months. So February 23rd I started the process. I given the 30,000 rupees for processing for Poland work permit. Then after 6 months he did not did anything. I kept on sending the charts, and he replying us saying that it will hold wait another 1 month. I will let you know. So it's your work permit is under process. Then later, after 7 to 8 months, he started saying that work permit has been come. Please pick up your hard copy, and then keep on making stories. Now the visa slots are not available, so we have to wait. It's already UPS is closed, and you have to approach to embassy directly. So he given us address also. We sent that copy to embassy, and they said it's incomplete, and our visa slots are available, but you have to speak with your agents where you applied. So later he given another idea for us. All group he called in his office, around 20 people. Some girls are there, some married person are also there. So he said another his main boss, the agent, Nirav Kumar, has another approach option. He said go to Hungary, and you have to pay another 1 lakh. Their visa slots are easily available. So all we are agreed at that time and given another 1 lakh, and same thing he repeated after getting the work permit. Here also visa slots are not available. Now he got the immigration license. Yeah, and later we realized why he is delaying, and we came to know that he don't have the immigration license also. He is running, and he said 2 or 3 groups already I sent to Poland.